देवाची वळख आसले जेजू कितें सांगता तें करता. जेजू कितें सांगता जुआ समाजाला वचो 4 आणि वळू 23 21 to 23 ऐका. जॉन चॅप्टर 4 वर्स 21 to 23 ऐका. हे उतार म्हणजे न्ही जेजूचे उतार समारियाच्या स्त्रीक. जेजून संवसारांत आसतना खुद्द समारियाच्या स्त्रीक दिल्लें उतार. कितें तें? जेजून तिका म्हळें, जेजून समारियाच्या स्त्रीक म्हळें म्हजें उतर सत मान बाये. उतार सत माना. उतार सत माना. आनी उतार सत मान माये म्हणून कितें म्हणालो? ह्या दोंगराक जावं जेरुसलेमाक जावं वसान आसतना वेची गरज ना म्हणटा जेजू. खंयच्याय दोंगराक वेची गरज ना, जेरुसलेमाक वेची गरज ना, वसान नासतना आराधन करचो वेळ आयला. आनी कितें तो वेळ? तुम्ही नेना असलेल्याक कित्याक दोंगराक वेतात? नेना आसल्याक देवाक वळखल्या दोंगराक वसानन भाव भयणीनो. नेना आसल्याक तुमी आराधन करूंक वेतात. आमी जाल्यार जाणा असलेल्याक आराधन करता. जेजू म्हणटा हांव जाणा असल्याक आमी आराधन करता. कित्याक? कारण सडवून येवची जुदेव लोकांत हावन पूण खऱ्या आराधकांनी आत्म्यान आनी सतान बापाक आराधन करचो वेळ येतलो. असा म्हणल्यार वळखल्यार तुमकां सतान आनी आत्म्यान आराधन करूंक जाता. जो आसा तो हांव म्हणल्याक तुमी खरेंच वळखतात जाल्यार त्या आसा म्हणल्यार देवाक तुमी खरेंच सतान आनी आत्म्यान आराधन करूंक जाता. आसा म्हणल्याची वळख ना जाल्यार कोणा वरी खंयचेय मागणें केल्यार देवाक मानवाना. देव म्हणलो आसा म्हणलें तें सत तूं मानून घेता जाल्यार देवाक तुवें वळखा जाय. आसा म्हणलो खंय आसा? मनशांनी बांदलेल्या रावळांनी देवाळांनी ह्या कोपेलांनी इगर्जांनी ह्या खंयच्या काट्टोणांनी तो खंयच्या व्हड इमारतांनी तो ना. मात्र खंयच्या मुर्त्यांनी इमाजेनी पिंतुरांनी आनी खंयच्या बॉम्ब्यांनी तो ना. हांव सांगना कीर्तन 115 आनी वळ 3-4 to 8 पर्यंत. Psalm 115 वर्स 4 to 8 दावीद रायत सांगता. तांच्यो मुर्ती रुपयाच्यो आनी बंगाराच्यो मनशाच्या हातांनी घडलेल्यो. वैगिनी हांवें सांगलां न्ही की एक केत्तांनी करचो. स्कल्पटर कितें करता? स्कल्पटर एक लांकूड काण घेता, फातर काण घेता आनी स्कल्पटिंग करता म्हळ्यार केत्तांनी करता. आनी कितें म्हणटा? ಕೆತ್ತನೆ ಮಾಡುವವರೆಗೆ ನೀನು ನನ್ನ ಸೃಷ್ಟಿ, ಕೆತ್ತನೆ ಮುಗಿದ ನಂತರ ನಾನು ನಿನ್ನ ಸೃಷ್ಟಿ. Until I finish my sculpting, you are my creation. And after I finish my sculpting and keep you there on the pedestal, I am your creation. पिसोनेंगी देखो नंगा बरेला तांच्यो मूर्ती मूर्त्यो जावन दी रुपयाच्यो, बंगाराच्यो, प्लास्टर ऑफ पॅरिसाच्यो आनी खंयच्यो मनशाच्या हातांनी घडलेल्यो. तांकां तोंड आसा पूण ते उलयनात. दोळे आसात पूण पळयनात. कान आसा पूण आयकनात. नाका आसात पूण हुंगानात. तांकां हात आसात पूण आपडनात. हालनात. पांय आसात पूण चलनात. तांच्या गळ्यांतलो कसलोच आवाज भायर सरना. त्यो करतात ती आणि तांचेर विश्वास दवरतात. कोण त्यो करतात मात्र न्ही, केल्ल्या त्या मुर्त्यांचेर, इमाजेंचेर, पिंतुरांचेर, बोम्ब्यांचेर विश्वास दवरतात ती सगळी तांचेच सारकी जातली. दोळ्यासोनी दिसनातली, कानासोनी आयकूंक जायनातली, तोंडासोनी उलोवंक शकनातली, हातासोनी कांय काम करूंक जायनातली, पांयासोनी चलोवंक जायनातली, तशीच जातली.